सरवण, कारापूर, झाटये महाविद्यालय लागसरच्या वाठारात कोयराची रास पातळल्या। हाका लागून थळाव्यांक खूप त्रास सोंसचे पडटात। तशेंच लागसरचे तिळारी कनालात लेगीत हो कोयर पडपाक लागला। या कोयराच्या घाणीक लागून लोकांच्या जिवाक धोको निर्माण जाला। पळयात महेश गोयकाराचो रिपोर्ट। आम्ही जे सध्या उभे आसात ते सरवण कारापूरच्या वाठाराच्या हांगा जे झाटे कॉलेज आसा तेच्या सामकारा उभे आसा आणि हांगा आमकां दिसता फाटल्यानूच ज्यो कोयराच्यो राशी पडल्या ते कितकीशीं वर्सां हांगासर आमकां दिश्टी पडटा आणि ताका लागूनच एक तिळारीचो कॅनल वता तातूनय लोक कोयर उडयता अशें कळ्ळां। हे जे कोयराच्यो राशी आहा ते खुबशे वेळार आमकां हांगासर दिसता, पण जी पंचायत थळावी पंचायत आहा ती आपलें काम करता, जे रस्त्या कुशीक कोयर जो आसा ते काडपाचें काम करता, पूण हो जो रस्तो भितरल्यान वता थंयसर कोयरांच्यो राशी खुबश्या वर्सां पासून म्हणजे तेच्यो राशी आसात त्यो कोयराच्यो। फुडें पंचायतीन काम केल्लें आपलें, थोडे नेट बी लायल्ले, पूण हांगासर तशी कारवाय तांची जावंक ना। ताका लागून ह्यो ज्यो कोयराच्यो राशी आसा दिसान दीस वाडत आसा हांगासर। हांगा एक कोयर कोण उडयता हें कळना। ताका लागून जी पंचायत थळावी कारापूर सरवण पंचायत आहा तांच्यांनी ताचेर कडक अशी कारवाय करपाक जाय। तेच्या उपरांतूच जो कोयर हांगा दिसता तो कमी जातलो। पूण आतां जे थळावे लोक आसा तांच्यांनी मागणी केल्या की हांगा CCTV कॅमेरा घालचे, तशेंच जे पंचायत थळावो पंच आसा तांच्यांनी हाजेर कारवाय करपाक जाय अशें तांचें म्हणणें आसा। पूण अशें दिसता की जो कॅनल आसा तिळारीचो तो व्हांवता सद्या, तितूरूय कोयर आसा आनी तो फुडें उदकान वचूंक शकता कोयर आनी स्टॉपूय जावपाक शकता। हांगा जो कोयर दिसता तो खूबच मोठ्या प्रमाणात कोयर आसल्या कारणान हांगा सामकी घाण पसरल्या आनी लागींच हायवे सांखळी बिचोली जो रोड आसा मेन रोड तो वयता आनी जो कोण उडयता हें कळना, कित्याक लोक येतात आनी हांगासर उडयता अशें दिसता आमकां। ताका लागून पंचायत जी आसा तांच्यांनी हेचेर कडक अशी कारवाय करपाक जाय। झाटी कॉलेज आहा थंय आसा आमी आयज। जे झाटी कॉलेजीक सायडीक जे कॅनल आसा आनी जो रोड हायवे रोड गेला आनी सायडीक कॅनल आसा, तुमी अक्षरशः तुमी पळयता आसतले जो अक्षरशः कचऱ्याचो हांगा असो बाजार जाला की हो कचरो सामको असो की कचरो डायरेक्ट कॅनलानूच घालता आनी डेली उसाचो ते हे आसता ते रस मळटा ते सुद्दां आनी सगळे जे कागद आनी जे घाण अक्षरशः म्हणजे कितें आनी कितें म्हूण सांगपाचें तुमकां हें ना। आतां हे सदींच अशे प्रकार घडटा। आमी कितले फावटी आवाज उठयलो, पूण जो मेन मुद्दो आसा तो खरोखर ही पंचायतीन एक आपली एक अशी पावलां उचलपाक जाय की हेचेर कारवाय जावपूच जाय। हांगा CCTV कॅमेरा बसूं शकता। हांगा जर ही लायन आसा ती वयर मेरेन ती सकन वलता मेरेन ती हांगा कॉलेज आसा, हांगा CCTV कॅमेरा बसोवपाक जाय। जाल्यार तुमी हांगा तुमचो एक बाबा इतलो पयसो लाखांनी रुपया खर्च करता न्हू, जाल्यार सांजच्या वेळार उडयता न्हू, रातच्या वेळार उडयता 7 ते मागीर 10 मेरेन असो टायम आसता लोकांचो, जाल्यार हांगा तुमी मनीस दवरात न्हू। हांगा मनीस दवरपाक जाय, ताका देखभाल करपाक जाय आनी ह्या लोकांचेर कारवाई करपाक जाय। आयज हांगासर कॉलेज आसा, कॉलेजचे भुरगे हांगा भोंवता, सगळे भायर भितर येता, ही घाणीचें साम्राज्य रोगराई पसरपाची हांगासर बहुत शक्यता आसा। गोवा 365 खातीर महेश गोयकार आनी अरुण नायक।